सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभवर्तमान आणि आवस्वर स वळ 30 आणि 9 तावन 40 आणि 2 पर्यंत. Luke chapter 6 verse 39 to 42. जेजू ही एक ओपारी तांकां सांगे लागलो. एक कुर्ड्यान आनी एका कुर्ड्याक वाट वर येतवे. ते दोगी खणयेंत पडचे नांतवे. एक शिस आपल्या गुरुप्रास व्हरतो न्ही, पूण परिपूर्ण तरबेती जोडलेलो शिस आपल्या गुरू सारको जातलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर तुका दिसता, तुज्या दोळ्यांत असलेलें आडें तुका दिसना. कित्याक तुज्या दोळ्यांतलें आडें पळयनासलेलें तुवें तुज्या भावाक, भावा राव, तुज्या दोळ्यांतलें किसर म्हाका काडूंक दी म्हणून म्हणचें कशें? कापाट्या, तुज्या दोळ्यांत असलेलें आडें पयलें काड, आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. एक शिस आपल्या गुरुप्रास व्हरतो न्ही, पण परिपूर्ण तरबेती जोडलेलो शिस आपल्या गुरू सारको जातलो. तुजो म्हजो आमचो गुरू जावन आसच्या जेजू बरी जावंक खुशी व्हरतल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. तुमकां कळीत आसा, साबार खाळतावन इस्वार्थ परगट जावन आसा आमच्या कोंकणी भाशेन. आनी सुमार 31 वर्सां जावन आनी आमच्या माय गांवांत तुमी जाणात जायते कडेन आमकां जागे बदलीचे पडले, पूण आतां देवान आमकां बऱ्यांतलो बरो जागो तयार करून दिला. अशें आसता थोड्या वर्सां पयलें ट्रिनिटी घरांत मागणें जातलें. ताज्या पयलें केंच्याने केरें थंय मैदानार मागणें जातलें. ताज्या पयलें प्रिन्स पॉयंटांत थंयसर आमची रितीर जातली. ताज्या पयलेंच्या रितीर मंदिरांत जावनूच आसतलें वय मू. आनी सुरू जावन पयलेंच्या रितीर मंदिरांत जावन निरंतरी मागण्याक येतली एक भयण. उपरांत तिका हांवें देवाचे उतार दिवंक अवकाश करून दिलो. देवाचे उतार दिवंक अवकाश करून दिल्ल्या उपरांत थोड्यो शिकोवणी दिल्ल्या उपरांत न्ही जायतीं वर्सां एक वर्स एका वर्सा भितर थोड्यो शिकोवण्यो दिल्ल्या उपरांत तिणें हेरांक सांगूंक सुरू केलें. हांव फादर जेरी वरनी बरी शिकोवन दिना हांगी. तिच्या तोंडांतल्यान आयिल्लें उतार. हांव फादर जेरी प्रास तुमकां उतार बऱ्यान दिना हांगी. हेरां कडेन उलयतना आपलीत शाबासकी उलोवन. पूण आज ना फादर जेरी सांगाता ती भयण, आज ना ती भयण सुवार्थेंत ह्या सेवेंत. तो एक दाखलो. रितीर मंदीर सुरू करच्या पयलें तुमी जाणात फिरगजांनी हांव रितीर दिवन आसलो. आनी मंगळूरच्या जायत्या फिरगजांनी 78 फिरगजांनी त्या दाळ रितीर दिल्या. सरी सुमार 1996 जावन 2003-04 म्हूण आसा. आनी एका फिरगजेंत 2 पटी रितीर जाल्ली. म्हळ्यार विंगड विगार आसतना 2 पटी रितीर जाल्ली. तिसरो नवो विगार आयिल्ल्या वेळार लोकांन परत्यान तांकां वचून मेळोवन सांगलें, फादर आमी फादर जेरीची रितीर हांगा दवरया 5 दीस. ताका त्या विगारान म्हणलीं उतरां, कितें म्हज्या वनी बरें सांगता गी तो, कितें म्हज्या वनी बरें सांगता गी तो म्हणून. वय त्या दाळ ताका एका फिरगजेंत ह्या जाग जावन आसतना ताका रितीर दिवंक त्या दाळा दुसऱ्या फिरगजेक आपोवणें आसलें. पूण आतां ताका आपोवणें ना. आतां खाली एका फिरगजेंत विगार जावन मात्र तो आसा. हांव कितें सांगूं सोदतां की म्हळ्यार भाव भयणीनो, ह्या रितीन आमी जर तर संवसारांत आसतनाच आमी हेरांक सरी करून हेरांनी वर्ते म्हणून आमी दाखयता जाल्यार आमी वर्ते जायना. देखून आमी कितले खालते जाता तितले आमी वर्ते जाता. कालच हाज्या पयलें 3 दिसांची रितीर आसतना हांगासर हांवें तुमकां कळीत केल्लें तें रेस्टॉरंट बंद आसा, कोणी तुमच्या कॅरफार आसा जाल्यार तांकां चलोवंक दिया म्हणून. आनी आमची भयण किनिगोळची भयण मार्गरेट तिणें आपोवन हाडलें.
काल एका भयणीक तिच्या आवयचें घरांक आसलें लागीं सांगारा गुड्डेंत ती आसा मात कटेल देवारा गुड्डेंत ती आयली पळोवन सगळें तिका बरें दिसलें आनी पुताक तिणें फोन केलो बेंगलोरू बऱ्यांतलो बरो जागो आनी सगळें तयार करून दवरलेंत आसा खाली आमी येवन तें सोलोवंक मात्र आनी पुतांनी म्हजे कडेन उलोवन तें बूक करून दवरलें ताजे उपरांत ह्या आवयक तोडवंक जायना दुवेक आनी जावयाक आपयलें येया तुमी पळया आनी कितें म्हणून आनी परतून उक्तेंकन सगळें दाखयल्या उपरांत म्हज्या ऑफिसाक तांकां आपोवन हाडलें हांव थंय बसून आसतना बऱ्यांकन उलयलीं ती आनी उलयतना त्या आवय कडेन उलयतना आवय म्हणटा हे म्हजी तूं बरें रांदता फादर बरें रांदता आवय म्हणाली पूण तुजें बरें रांदूंक म्हाका जायना फादर आवय म्हणाली तूं बरें रांदता पूण तुवें तक्षण सांगलें आवय बरी म्हाका रांदूंक जायना फादर हो जायजे तुजो म्हजो आमचो मनोभाव आमी कितलींय म्हळ्यार कितलोय वर्सां जावन आमी सेवेंत आसल्यार कितलींय वर्सां आमी सुवार्थ परगट करनासल्यार आमी जेजू सारकें जावंक साद आसा पूण जेजून वर्ती जावंक सादना कोणाकच सादना आतां अब्राम देवाक वळखलो अब्राम देवान वर्तो जालो इसाक आपल्या बापायक अब्रामाक वळखलो इसाक बापायन वर्तो जालो की सांगा जाकोब इसाकाकी वळखलो ताजेवन वर्तो जालो की ना आतां हे आसले कोण जाकोबाचे 12 पूत आसले जाकोबावन वर्ते जाले की कोणी जावना आज कोणाक तांच्या पुताक आपयनात देव अब्राम आसो देव इसाक आसो देव जाकोब आसो न्ही पळया न्ही पयलें सांगना देव जाकोब आसो देव इसाक आसो आनी उपरांत देव मात्र न्ही आमच्या समाजेन ती पळया तुमी आतां खेळगाडी आसात वय मू खेळगाडी आसो पूत कितलेंय खेळून बापाय सारको जाला गी नांवां काडूंक नाकात म्हाका जाला गी अशे व्हडले हिरो आसात वय मू तांचे पूत तांचे दुवय हिरो जाल्यात हिरोईन जाल्यात वय मू पूण बापाय सारकी जाल्यात गी बापायन वर्ती जाल्ली कोणी आसात गी कोणी नान भाव तेव्हा आज देवाचे उतर कितें सांगता आज आमी ताजे बरी जायचे जाल्यार म्हजे जेजू बरी मेळना कोणी केदींच्या संवसारांत म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदींच्या सांग पावल जेजूक लागशिल्ल्यान वळखलो वय मू वय की न्ही पूण जेजू बरी जालो गी जेजू चडशी म्हळ्यार जेजून वर्तो जालो गी जावना जेजू बरी तरी जालो गी ना कितल्या कडेन मागीर आमी आयकता हांव पातक्यां पैकी व्हड पातकी ना फाव जाल्लो हांव आतां तिमोथीक ताणें जल्म दिलो मागीर आमी आयकता वय मू तिमोथी पावलावन वर्तो जालो गी ना भाव भयणी कोणाकच जावंक साद ना देखून हे सगळें दाखले आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरतना आमी कितें जायचे सोम्याच्या सेवेंत आसलें आमच्या वनी कोण मुखार आसात जावं पुरो तांचे वनी आमी बरें करता पूण आमच्या मनोभावांत आमी कितें करीचे आमी जावं पुरो आमी 12 वर्सां जावन न्ही सेवेंत आसा पूण हेरां मुखार आमी सेवेंत कितलीं वर्सां आसल्यार हेरां मुखार आमी कालतीन जाल्ल्या वेळार तीं आमच्या फाटल्यान आशिल्लीं कितें जातात आमच्या तावन गुरू जावन तें शिकतात कालतीन जावंक शिकतात आतां हांगचें न्ही आतां हांगा आसलें जो तर हांव हांगा गर्विश्ट जाल्लो हंकारी जाल्लो उठ बस करता आसलो हे भाव तशेंच तयार जाताले वय मू पूण आतां हे भाव कशे तयार जाल्यात कशे तयार जाल्यात आतां हांव ताचो गुरू म्हणून न्ही म्हणजे हांवें म्हाका कालतें केल्यार म्हजें हांव शिकतलें कालतें जातात वय मू हांव तो हंकारी गर्वी जाल्यार रागिश्ट जाल्यार या कितें म्हणटात उठ बस करतलो जाल्यार म्हजें हांव शिकतलें रायांक तुमी पळयलां वय मू रायांचे पूत कितें जाल्ले वय की न्ही रायांचे पूत आतां नांव काडचें नाका पळया तुमच्या मतींत हाडा राय आसले तांचे पूत एकल्यावन एकलो खाली देवाक वळखले मात्र कालतें जाल्ले दाविदा भशेन सलमान राय भशेन वय मू पूण तांचे पूत देवाक वळखनातले ते तांचे बरे जावंक नातले ते हंकारी जाल्ले गर्वीस जाल्ले आनी चड काल तांकां सिंहासनाचेर बसूंक मेळोंक ना फावो जावंक ना देखून आज जेजू कितें तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आसलें आमकां कितें सांगूंक खुशी व्हरता आयकुया आयच्या शुभ वर्तमानांत लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर्सो वळ 30 आनी 9 तावन 40 आनी 2 पर्यंत जेजू ही एक ओपारी तांकां सांगी लागलो एक कुरड्यान आनी एक कुरड्याक वाट व्हरीत वे आतां पळय कुरडे आसात वय मू
कुर्ड्या फाटल्यान आमी गेल्यार आमी कुर्डे तेय कुर्डे कितें जातात वय मू हांवें सांगचें न्ही माथेवाच्या मजेलांत आवसोर 15 वळ 14 जेजू सांगता सोड तांकां ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 14 सोडा तांकां कुर्डे ते कुर्ड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी आनी कुर्ड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी ते आनी कुर्डो कुर्ड्याक वाट कुर्ड्याक वाट वरीच जाल्यार दोगी फोडटात फोंडान दोगी फोंडान पडटले नाश जातले देखून आमी कितले सत रायगेचे पळय आमच्या बावर्ती जिवितांत आमी कुर्ड्या फाटल्यान आसाव की ह्या बावर्तांत गट आसल्या फाटल्यान आसाव आमच्या इश्टागतीन ती आमच्या संबंधान ती बावर्तांत गट आसल्या सवय आमी आसल्यार आमचो बावर्त आनी की गट जाता बावर्त गट नासलेल्या सवय आमी आसा जाल्यार ते कुर्डे ते आमकां वाट व्हरता जाल्यार आमी कुर्डे पोर एका भयणीन 3 दिसांच्या रित्रे वेळार एका भयणी हांगा आयिल्ल्या 3 दिसां आयिल्ल्या एका भयणीन म्हाका वॉयस मेसेज घालो आनी म्हळें अशें अशें फादर तशें हांवें सांगलें तुजो बावर्त देवाच्या उतरांचेर तुवें बांदून हाडलाय आतां खंयचो गे दाखलो दिलो कोणी कितें सांगलें तो दाखलो कोणी घेवन बसनाका त्या बावर्ताचेर गट राव कितें म्हणटा देवाचें उतार तुजी जिणेचीं पाळां कोणा ते रोंबाचेर आनी तिका मागीर देवाचें उतार धाडलें कोलोसेकारांतल्या पत्रांत अवस्व 2 वर्स 6 हांव आयका क्रिस्त जेजू तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून ताचे सवय जिवंक फुडें सरा देखून कितें आसा सार म्हळ्यार समजता तुमकां दाळीचो न्ही तुरी दाळीचो या काले मासूर दाळीचो न्ही सार म्हळ्यार कोत्ता तुमकां किर्ल सारांश म्हणटा आमी वय मू किर्ल एसेन्स वय मू सबस्टेन्स इंग्लिशान हां देखून तुमच्या जिणी वो तुमकां मेळ्ळा देवाचे उतार साबार कितें म्हणटात कोटींग मस्त आसा वय मू आतां तुमकां तुमी चिकन विंग्स खातात लॉलीपॉप खातात वय मू तातूंत चड अशें कोटींग वय मू मांस आसा मांस आसता सांगा लॉलीपॉपान कालें आसता कोटींग कातीक पुरे दाट हें कॉर्नफ्लावर या नाजाल्यार तुमी जाणात वय मू वय की न्ही आनी तें तुमकां खावंक पसंद पूण बरें करून चिकन ड्रम्स आसा जाल्यार तातूंत कोटींग आसता चड बरें कितें म्हणटात पायस अंत मेळ्ळा कितें म्हणटात ताका जांगळत वय मू तातूंत कोटींग तोंडान घालता न्हू मांस असो लोदत वय मू तें बरें समजता कुडीचें खाण खाताना आमकां खंयचें बरें न्ही म्हणलें बरें समजता तरी हातूंत कितें समजना तुमच्या जिणयेचीं पाळां तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेचीं पाळां ताचेर रोंबोन दवरा ताचे तें म्हळ्यार कोणा तें देखून हांगा शिकोवन दितले हांव जावं दी भाव जावं दी खंयचे थोडे आमी दाखले दिता आनी ते तुमकां उपकाराक पडनात मागीर तुमी तुका कितें एग्री जायनात ओके सोडा दाखले देन रावा नाकात त्या दाखल्या मुखांत तुमकां दिल्लो एक तें सारांश म्हणटा आमी तें चड गरजेचें देखून तुमचो भावार्थ कोणाचेर ताचेर रोमोन दवरा तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा बाबार्थान तीर रावा देखून भाव भयणी साबार कित्याक साबार जाण हांगात न्हू फाटीं वचूंक कारण कितें तांणी जेजूक मुखार दवरूंक ना हांव आनी की 7th आसा कित्याक हांवें कोणाक मुखार दवरला हांव सभेंत ना धर्मान ना जातीन ना संस्थेन ना समाजान ना हांव ह्या संवसारांत ना म्हणटा हांव कित्याक हांवें संवसार मुखार दवरला गी सभा मुखार दवरल्या गी संस्था मुखार दवरला गी कुटां मुखार दवरला गी सैऱ्या मुखार दवर कोणाक घट्ट निट्ट फिट्ट कोणा तें देखूनच हर एकल्यान तुमच्या मतीन कसयचे तुजे कुशीक आज आसलो फाल्यां आसचो ना तो एक भाव म्हाका मेळोंक आयलो हांव कितलो लग्गी आसलो तांकां कितलो जाय आसलो पूण आज तांकां सगळ्यांक पयस जालो हांवें सांगलें वय जुदासी लग्गी आसलो जेजूक हांवें ताका दाखलो दिलो आनी जुदासान जेजूक विक्रीत केलो मागीर तो भाव म्हणटा केदो हालता तुमी सांगून आसल्यात फादर हांवें ते उतार स्विकार करूं ना हांवें त्याच दीस जेजू घट्ट धरलो जाल्यार म्हाका ही गत येती ना म्हणून आज तुमकां परत्यान हांव सांगता वडली भावान सांगलें ताचे शिकोवन येता सरस्वच्या हातांत पडा न्ही मनशांच्या हातांत कोणीय तो जावन दी मनीस कितलोय बरो जावन दी कितलोय तुका कुमो करतलो जावन दी लोकांनी पळोवन सांगता न्ही ताजी काश्टी म्हणून ताजी शिमटी म्हणून ताजो छामच्या म्हणून आज भाव भयणीनो हें उतार आमकां आयको मेळो नजो आमी कोणाच्या चमच्या जावं नजो आमी कोणाच्या चमच्या जायचे
पोरच्याशी कोणी सांगले पाटलाव दारामी जेजूचे पाटलाव दारामी जेजूचे घेऊन कोरी सामचे शांतीपणाचे पाटलाव दारामी जेजूचे तुमकां केसाळतानो सांगून आयला कोणी ना जाल्यार कांय फरक पडना कित्याक कोण आसा म्हजे सवे म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो राखता म्हाका हर घडे लाभता म्हाका कुरपाताची राखता म्हाका हर घडे लाभता म्हाका कुरपाताची तर गायता हांव ताची वडवी जेजूस म्हजो सतानी म्हूण सांगता हांव जेजू सोमी वय मानता हांव म्हजो वय मानता हांव हां तुजो धनी कोण तुजो स्वामी कोण तुजो देव कोण तुजो बापोय कोण तुजो मेस्त्री कोण तुजो शिक्षक कोण तुजो वैज कोण आज ये आमचो सिरियल माम थंय आसा मिनेज माम म्हाका भायर मेळ्ळो भलायकी तिगे बरी नाटली धाकटरा सशीं गेलो धाकटरांनी हें वखद तें वखद म्हणटाना खंयचें नाका म्हजो जेजू आसा तो म्हाका गूण करता म्हूण सीदा जेजू सशें येयलो म्हणालो कोण हाकताने धाकटरा सुद्दां दागो दिलो वैजांच्या वैजा सर्गींच्या वैजा पिडेता वळवळता म्हाका गूण वैजांच्या वैजा सर्गींच्या वैजा पिडेता वळवळता म्हाका हे पळय जिवे जिवे दाखले संदर्भानुसार म्हणटात वय मू संदर्भा प्रमाणे आमच्या भावार्थाची कितें जाता परिक्षा जाता देखून हांगा सांगलां कितें वाचलें हेच्या शुभ वर्तमानांत एक कुर्डो एक कुर्ड्यान आनी कुर्ड्याक वाटवर येत आनी एका कुर्ड्याक वाटवर येतवे ते दोगी कणयेन पडचे ना देखून हांव तुमकां सांगता भाव बीन म्हज्या ह्या हातूंत सुवार्थेच्या कामांत हांव कोणाय की संवसारी मनशां कोणाकच हांव गुरू म्हूण लेख केना म्हजो गुरू कोण तुमचोय गुरू जायचे कोण देखून हांगा आमी पुडीचे सांदे तो मस्तक म्हण पोर बोमान सांगला तो गुरू तो मस्तक ताची चिंता ताची जाणवाय ताजें येवजन ताजी खुशी ताजी वाट न्ही तुजी या म्हजी आमची कोणाची हें जायचें देखून आमी म्हणटा तूं म्हजो गुरू म्हूण लेखता तुज्या पावलांनी हांव चलता तूं म्हजो गुरू म्हूण लेखता तुज्या पावलांनी हांव चलता हसीता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नांव वाडटा हांव हसीता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नांव कित्याक जेजून सत्रे दिली जुदेव लोक कोणाक घट्ट धरून रावुरले सरस्परा देवाक तांणी घट्ट धरूं ना सरस्परा देवाक घट्ट धरलेले आब्रामाक ते घट्ट धरून रावुरले एका जुवांच्या वांजेलांत हांव 8 आनी वळू 30 आनी 4 भोवशा आमी आब्रामाच्या संततीचे म्हणटात ऐका कोणाचे आमी गुलाम जाल्ले ना म्हूण तांणी ताका जाप दिली आमी अब्राहमाचे संततीचे कोणाचेच आमी केन्नाय गुलाम जाल्ले ना परचे कशी कोणें तुमकां सत्र दिली जाणान की तांणी जेजू घट्ट धरला आनी कोणें जेजू घट्ट धरला तांची आमी देख घेवन आमी जेजू घट्ट धरच्या बदलाक आमी तांकां घट्ट धरला समजता तुमकां हें उतर ल्हानच्या भुरग्यांक समजता वय मू आतां कोणें जेजू घट्ट धरिल्ले उडयले भावान ते काडले ती रस ना रसलेले हर एका रसने तावन रसने ताजे तावन वय मू जीव जोडलो देखून तांणी जेजू घट्ट धरले देखून त्याचे जेजू मारी पातांनी जिवीत जोडले
तांकां समजल्लें हांवें त्या जेजूत हांव जीव सोडला हां त्या जेजूक वळखतना त्याच जेजूत हांव न्हू जीव सोडला तर तो जेजू तुका कितें दिता जिवीत दिता संतांनी जावं दी संतिनेनी जावं दी भाग्यवंतांनी जावं दी या संवसारांत जियेल्ल्या पयतपणांत जियेल्ल्या भाव भयण्यांनी जावं दी देखून हास किच्चित तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येवन जो आमी तांचो पाटलाव करचे म्हणून परचें कशें करून सांगलें सांग पावल सांगता न्ही म्हजो तुमी पाटलाव करा कित्याक हांव क्रिस्त आसो हां हाच्या पयलीं तो दाखलो हांवें तुमकां दिल्लो एका इगर्जेंत आमच्या मंगळूरच्या DSCच्या एका इगर्जेंत हांव रिती दिवन आसतना रिती सांजेची आसताली सकाळीं हांव कावन्सिलिंगाक बसतालो कावन्सिलिंगाक बसला म्हणून हांगा केदाळ आमच्या रेतेर मंदिराक रेतेर घेवन चेकली बहीण टिचर ती त्या स्कुलाची नेण्ट्या भुरग्यांक तिच्या क्लासीच्या सगळ्या भुरग्यांक घेवन आयली क्रिस्तांव अक्रिस्तांव सगळ्यांक इगर्जे भितर खंय हांव कावन्सिलिंगाक बसलो थंयसर बन्नी काय जोडी सरी म्हणून सुमनेरी म्हणून मागीर हांवें मागच्या पयलेंत ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಜರಿ ಸ್ವಾಮಿ ಹಾಗೆ ಆಗಬೇಕು म्हणाली म्हाका आयलो राग ಯಾರು ಕೂಡ ನನ್ನ ಹಾಗೆ ಆಗೋದು ಬೇಡ ನಿಮ್ಮ ಟೀಚರ್ ಹಾಗೆ ಆಗೋದು ಕೂಡ ಬೇಡ ಇಲ್ಲಿ ಗುರುಗಳಿದ್ದಾರಲ್ಲ ಅವರ ಹಾಗೆ ಕೂಡ ಆಗೋದು ಬೇಡ ಅಂದ್ಬಿಟ್ಟು ಟೀಚರ್ ಎಕ್ದಮ್ ಕಂಪ್ಲಿ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಯಾರ ಹಾಗೆ ಯೇಸುವಿನ ಹಾಗೆ ಆಗಬೇಕು ಬಳೆ आता एवढा आसा म्हाका त्या टिचरीक कितें जाता हांगा रिती रेखतले म्हूण खाली म्हाका पळय न्हू आनी म्हाका पळोवचें न्ही हांगा कोणाकी सेवाकांक पळोवचें न्ही उतार दितल्यांक पळोवचें न्ही कोणा विशयान आमी सांगता हांव ताका तुमी पळयचे ताका तुमी आयकाचे आनी ताका तुमी वळखाचे आनी ताची तुमी जायचे उद्देश हो आमच्या सेवेचो देखून तांकां विनवच्या मागनात हर एक दीस हर एका तो हांव पळयतां हर एका दिसा हर एका जम्यांत हांव पळयतां सर सेवाकां खातीर आमी मागोन आसा तांच्या सुवार्ते मारिपात तांकां वळखोवचें न्ही सुवार्थ आयकून सगळ्या संवसाराच्या सर्वांनी जेजूक वळखाचें ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गावया ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा हिंगी आतां आमी भोवमान सांगता हांव पूण आमच्या मालगड्यान तेंच सांगलें आमकां न्ही केदारान तुमचें उड आसा काडचें पूर्व जाता तें आयिल्लें कंतार वय मू उठा उठा प्राणिया सांडा सांडा वो संसार माया पाठ करून येया वळखा हें कंतार बरयल्ल्या वेळार सुवार्थ प्रगट जावन आशिल्ली की पवित्र आमच्या कोंकणींत सगळो पवित्र पुस्तकांत नातलो ते दाळा पूण त्या कंतारान ती कितें म्हणटात वळखा जेजू तर कोणाक वळखाचे आनी जर तर कोणी कुर्डे आसात तुमकां जेजूच्या हाडच्या बदलाक जेजूतान तुमकां पयस करतात आनी वडोली भावान थोडे दाखले दिले नेंगी खाली कुडीक संबंद जाल्ले कितें म्हणटात दाखले म्हणजे आजापा विजमिता सर्या ना जेजून ते कित्याक केल्ली लोकां ताजेच अशें हाडूंक पूण जेन्ना तो उतार प्रगट करतलो लोक आपापीस सर्गीच्या राजा विशयांत ससनाच्या जिविता विशयांत तांकां तयार करतलो लोक कितें करतलो हें आमकां नाका आमकां जाय खावंक उंडे आमकां जाय खावंक मास्टली आमकां जाय कितें कुडीक संबंद जाल्ले कुड्यांनी पळयजे वय मू कुर्डे ते म्हणटात परत्यान वाचती कसले कुर्डे म्हणून माथेवाच्या वांजेलांत सर 15 आनी 12 तो 14 एका शिस सांगतात तशें उलयनाका मेस्त्री तुवें अशें उलयल्ल्या वरवीं तांकां दुखता मेस्त्री तांकां बेजार जाता मेस्त्री हळे पळय मेस्त्री पळय पळय आयक आयक मॅथ्यू 11 वर्स 12 to 14 सॉरी मॅथ्यू 15 12 to 14 तितल्यार ताचे शिस येवन ताचे लागीं विचारी लागले तुज्या उतरा वरवीं फारिसेवांची मौन मोडला म्हूण तूं जाणाय मो हळे पळय न्ही तुज्या उतरां वरवीं हांगा कितलीं जाणांची मौनां मोडटात कोणाक तूं आमी अशें सांगता ना पळय न्ही जेजून उलयल्ल्या उतरां वरवीं शीस येवन जेजू सांगतात तुमकां म्हजे सशी सांगूंक धैर्य ना कोण हें आमकां उतार दितल्या भावा सशी येवंक हांवें त्या भयणीक सांगलें म्हाका वॉयस मॅसेज धाडल्या भयणी सांगलें तेच कोण आतां तुवें तें आयकलां त्याच भावाक तूं मेळ उलय नो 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 नो
तर म्हाका कित्याक पिर्याद देखून हांवें तिका देवाचें उतर दिलें आनी सांगलें तुजो भावार्थ खंयच्या एका उतराचेर गी एका धाकल्याचेर गी एका गणिताचेर गी तुजो भावार्थ जेजूचेर आनी ताच्या उतरांचेर देखून हांगा शीस अशें म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा जेजून तांकां जाप दिली जेजून तांकां जाप दिली म्हज्या सर्गीच्या बापान लावंक नातले हर एक जड हुमटून काडटले सोडा तांकां कुरडे ते कुरड्यांक तांकां लावंक ना जाल्यार तांकां उमटून काडटले देखून तो आनी एका जाग्यार जेजून सांगा देवसराची म्हळ्यार सर्त कितें तांकां लावंक ना देखून उमटून काडटले आनी नल्यो ह्या नेर उमटून काडून लासतले पळया न्ही कोण सोम्याचे न्ही सोम्याचे एकवटान नात खंडीत तांकां उमटून काडटले सोडा तांकां कुरडे ते कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी ते आनी कुरड्याक वाट वरीत जेजून कितें म्हणलें धरा तांकां म्हणलें न्ही वय तांकां धरा तांकां म्हणलें न्ही तांकां दंडरावा तांचो पाटलाव करा तांणी सांगलें एका म्हणलें गे सोडा तांकां म्हणलें आजी जेजू तेन्ना सांगता तसले कोणी आसा जाल्यार तुका आड वाटेक व्हरतले नीट वाट सरकी वाट सताची वाट नितीची वाट जिविताची वाट जैताची वाट सर्गीची वाट तुका जेजून दाखयल्या ती वाट चलतल्या तुका आड वाट कोणी दाखयता जाल्यार ह्या जाग्यार जाल्यार सोडा तांकां कुरडे ते आनी तसले आयकतले कुरडेत तसल्यांक घट्ट दंड रावले कुरडेत म्हणटात कुरडे ते आनी कुरड्याक वाट वरी जाल्यार वडोल आमी आयकलें कितें जाता दोगी पडटात फोंडांत साबार जाण पडल्यात आनी तांणी वगडायलां मागीर सुरसुरतात म्हळ्यार हांगा आसल्यांक वेळ सबार काळ आसून भावार्थांत घट आसल्यां तीर आसल्यां पळोवन कोण पळय वेगवेगळी जायचे म्हणून उजो चड करून पळय बांगडे बायलान करपाल्यात भितरल्यान पळय जिवे आसल्या बरी समजाता तुमकां वेगवेगळी भासाचे म्हण कितें करतात हांगा फुल्ल दितात बायलान करपाता भितर कांय जायना आतां बांगडो दिलो म्हणटा तुमकां आसले गारयो करतना पळयल्या ते तुमी ह्या गोळी भाजी करतना उजो चड घालून उदक तेल एकदम खतखत गोळी भाजी पुरे काळे काळे जातात भितर पुराय तशें तें पीठ आसलें पळोवन थोडे आतां गोळी भाजी खायनात अशें जावन आसा भाव भयणीन निदान हांवें प्रधान कितले पडी हें जालां आमी फास्ट वचून गी पावता म्हळ्यार तें पावूंक ना जाल्यार पडो सांगलें न्ही फाल्यां दुसरें नानीत जाल्यार तुका म्हणून सांगू न्हय आसून हांव आयलाय फाल्यां रिस्त्री जाल्या उपरांत म्हाका थंय वसाचें काम आसा तूं स्पिडार गेलोय फाल्यां आनी कोणी तुका नानीत जाल्यार देखूनच ह्या हातूंत भावार्थी जिवितांत आमी आमसोर हय आसोर पळय आसोर पोर भावा विजयान सांगला न्ही कितें पळोवन आमी बरो आसोर पळोवन मुस्तायकी भायर सुकात घालीची वट्राशे आज उंबळ्ळी म्हूण घाल्यार पावस येता कितें जाता बेत्ता परतून भितर हाडले परतून कितें केलें पिळ्ळें आनी राखलें इल्लें वत पडलें परतून घालें आनी तुज्या कामार पडलें परतून पावस आयलो कितें जालें तुजें सुकताय कित्याक सोंसणी कांय ना आजूच जायचे विगी जायचे पूण कोण पळय ती सोंसणीकाय घेवन पळय आयकोन आसात आज कशें तें हातूं कितें म्हणटा तें वॉटर लेवल म्हणटा त्याच बाबडतान बरोशान पातयेन विश्वास पोनान घट्ट आसात तीर आसात दृढ आसात देखून आतां फाटी जेजू कितें म्हणटा हेच्या शुभ वर्तमानेक एक शीस आपल्या गुरू प्रास व्हरतो न्ही पूण परिपूर्ण तरबेती जोडटलो शीस आपल्या गुरू सारको जातलो देखून हांवें तुमकां दैत्य दाखले दिले संवसारी दाखलेच दिले खंयचोय शीस गुरू प्रास व्हरतो न्ही खंयच्याय हातूं जावं दी खंयच्याय संगतीन जावं दी आतां तुमी बरी बरी रांदची आसात हांवें तुमकां दाखलो दिलो न्ही वय तुमच्या हातूं असिस्टंट जावन ते रांदूंक शिकतात मागीर तांचेच एक कॅन्टीन हॉटेल सुरू करतात वय कितें जाल्यार रे कोण हें तुका शिकयलां कालच उलयतना आमची बहीण लिना म्हणाली वय रेसिपी ती करतना बरें दिसता ती आमी ट्राय करतना पुराय दुसऱ्यांत येता म्हणून कालच ते उलोवन आशिल्ली
तानी करतना केल्ल्या उपरांत तूं पळयतना पुरो रुस रुस बरें बरें दिसता तांच्यांत आयकून आमी करतना समजायचे एकशीस गुरू सारको जायत पूण परिपूर्ण तरबेती जोडटलो शीस आपल्या गुरू सारको जातलो गुरू सारको जातलो देखून तुका आनी म्हाका आमकां कोणा बरी जावं का जापोने आनी कोणी नाका तुका आनी म्हाका आमकां दावीद सरस्पराक मानवालो न्ही सरस्पराच्या त्या मंदिरांत बसून नियाळ करतालो वय ताची सभाय पळयतालो वय कित्याक ताणें कोणाक ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो मस्त न्ही Acts chapter 2 verse 25 आनी कोणाक ताणें मुखार दवरना खंयच्या रायाकी मुखार दवरून कोणा मुखार दवरला का ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो सोम्याक हांव म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तेंका एक घडी न्ही सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो देखून आज तुवें कोणाक तुज्या दोळ्या मुखार दवरलाय त्या धर्मात तुजी वाट सोंपी सलीस तूं कितें म्हणटाय आदला न्हय ह्या दणटण पडा न्हय आज आड वाटेक गेल्ले अर्द्या वाटेर शिरकाल्यात कित्याक ती वाट अशीर वाट आनी अशेर वाट आनी रुंद वाट विशयान तुमकां शिकोवन दिल्या न्ही जेजूची वाट अशीर जाल्यार हाजे पयलीं तुमकां ते दाखले दिल्यात अवघडा घडा नातली वय पांय वाट जाल्यार अवघडा कोणी येवन आपटानातलो वय आतां तुमी पळयतात कोणी येवन आपटाना जाल्यार अरे पोरत्या भयणी कितें जालां त्या गुणयेन पडली ती स्कूटी ह्या वाटेन स्कूटी उरली पूण ती भयण रस्त्यार पडून लॉरयेच्या पोंदा नुज्ज जाल्या स्कूटी आसा ती भयण ना कित्याक आमी पळय तेंच पांय वाटेन चलोवन येतल्यांक फोंडान पडटा ते पांय वाटेन चलोवन येता आमी सोमो पळयता ती अशी दिवडा बरी गेल्या जाल्यार ही वाट आमी सोमा वाटच पळोवन इशीन तिशीन पळयना रुंद रस्ते म्हणटा आमी इशीन पळयता तिशीन पळयता आनी थंय गुंडी आसल्यार वचून गुंडयेन पडटा देखून ह्या कुर्ड्यांचो पाटलाव कर म्हळ्यार अर्थ हाजेचो पाटलाव कर म्हळ्यार सीदा वाट एकच वाट निट्ट वाट सारकी वाट स्वताची वाट जिविताची वाट जैताची वाट सर्गीची वाट मिशन तशें पळोवंक ना आनी ना कोणी येवन दीत कोणी वचोन दीत कितले येवन दीत कितले वचोन दीत तुजी म्हजी आमची वाट दाखयल्या गे ना आनी कितें वाट कळल्या गे ना सर्गाक वयची वाट कोण ताचे मारिपात गेल्या शिवाय कोणूच बापा सरशी वचोंक शकचो ना John 14:6 हांवूच सत हांवूच वाट हांवूच जिवीत म्हजे मारिफात जेजूस म्हणटा ऐका जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना आतां जेजू तुजो म्हजो आमचो गुरू कित्याक जायचे सर बरो कोण ना सर बरो कोण बाप मातेवास वंजेला वसर 5 वळ 40 आनी 8 सर बरो संपूर्ण बरो सर्वस्व बरो सदां काळ बरो ससनाच्या ससनाक बरो ऐका तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो तशी तुमी जायजय ते बरेपण आतां सर्गीच्या बापाचें बरेपण मनीस जाल्यार कोणा तें आमी पळयता कोणा तें पळयता आमी आदल्या हप्त्यांत आमी तें आयकलें तें उतार कोलोसाकारांक बरयल्लें पत्रां 1:19 Colossians chapter 1 verse 19 देवाची खुशी अशी जाली अशी आसली की ताची ते आपणाची सगळी संपूर्णता बापाची सगळी संपूर्णता बाप संपूर्ण बरो वय मू तरी ती सगळी संपूर्णता कोणा ते आसा जाल्यार जेजू बापावनी व्हरतोय सांगा बापाची सगळी संपूर्णता जेजू ते आसा वय मू बापा सारको तो देखून आमी पोरी हांवें तुमकां सांगलें जुवाच्या वांजेलांत वचोर 10 आनी वळ 29 जॉन चॅप्टर 10 वर्स 29 जेजू तो म्हणटा कितें म्हणटा तांकां म्हज्या आदीन केल्लो म्हजो बाप सगळां प्रास व्हरतो पळय जेजू सांगता बापाचो सारको तो बापाचें सैमताचें बापाक समा समतो जाल्यार बापा वनी व्हरतो न्हय तो कशें आमी पळय आतां पवित्र आत्मा वय मू पवित्र आत्मा कोणें धाडला जेजू
न्ही बापा लागीं हांव मागतलो आनी बाप धाडटलो वय मू जाल्यार पवित्रत्मो बापाक आनी पुताक समासम वय मू जाल्यार जेजूनी व्हरतो येतो जेजूनी व्हरतो येतो न्ही कित्याक म्हळ्यार जॉन 16:13 कितें म्हणटा स्वताचो पवित्रत्म आयिल्ल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण स्वताक वन पळयतलो मात्र न्ही कितें बरयलां तें 14 स्वताचो पवित्रत्म आयिल्ल्या स्वताचो पवित्रत्म आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण स्वताक वन तुमकां तो संपूर्ण स्वताक वन पळयतलो तो आपलेस्तकी कांयच उलोवचो ना आपणे आयकलेंच तो उलयतलो शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो तो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो महिमा जेजूक दितलो जेजून बापाक महिमा दिली पवित्रत्म्यान जेजूक महिमा दिली पूण बाप पूत आनी पवित्रत्म समासम ते जाल्यार जेजू बापावनी व्हरतो न्ही पवित्रत्म जेजूनी व्हरतो न्ही समासम देखून बापाची संपूर्णता पुतात हें आसली जाल्यार जेजूच म्हणटा म्हाका धाडलेलो बाप म्हजे वनी व्हरतो तेन्ना आमी आयकता कोलोसांकार पत्रां वचप 2:9 कोलोशियन चॅप्टर 2:9 कित्याक ताचे ते मात्र जेजू ते मात्र सगळी दैविक संपूर्णता साक्षात तरान बिडार करता हे दोन कितें म्हणटात वाक्य पुरो आमकां जेजू ते मात्र बापाची संपूर्णता आसली न्ही आनी कोणाय ती देखून तो ताजे तावन रचलेले हर एका रचना ताजे तावन जीव जोडला कित्याक बापाची संपूर्णता बापान जेजू मारिपा सगळें रचलां सगळो संवसार सगळें जेजू मारिपात जें कितें रचलां अस्तित्वाक आयलां ताजे मारिपात अस्तित्वाक आयलां जाल्यार तो बापा वनी व्हरतो न्ही हांगाच आमकां कळटा समासम जावंक साद जाता पूण व्हरतो जावंक जायना देखून आतां फाटी येवन मुखार वास जेजू कितें म्हणालो तुज्या बाबाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका दिसता तुज्या दोळ्यांत आसलेले आडे तुका दिसना कित्याक वो मनोभाव केदाळ येता वो तुज्या म्हणजे आमच्या मतींत चिंतनार पार तोंडांत उतरार पार काळजांत बोगणार पार या तुज्या जिवितांत करण्यार पार असलो मनोभाव तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते केन्ना येता ना तुज्या भावाच्या दोळ्यांत असलें किसार तूं काडूंक पळयता तुज्या दोळ्यांत असलें आडेन तूं काडिना म्हणल्यार अर्थ कितें तो म्हजो भाव कीळ हांव ऊंच तो नीच म्हणलो मनोभाव हंकार गर्व हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता अशें हांव ह्या विशयान चिंतना म्हज्या मतींत आयलें तुका आज वर्तो केला कित्याक तुजे वरवीं ताका देवान सकला दवरला देखून ताजे मुखार देवान तुका वर्तो केला हें तुवें समजून घेवचें हाजो अर्थ हो न्ही की ताका तुवें सकला घालून तुवें तुजें वटपण दाखयचें आज तुका चड जानवान भरला ताका उण्यास जानवान भरला हें कित्याक कित्याक तुका वर्तो करचे खातीर त्या उण्यास जन्माच्या भावाक पळोवन हेरांक कळटा ताजे वरवीं वो भाव जन्मायन चड भरला देखून हाका देवान आनी की वर्तो केला आतां ग्रेस्त ग्रेस्त म्हणटात ते कित्याक ग्रेस्त कोणा मुखार ते ग्रेस्त दुबळ्या मुखार लोक दुबळो देखून त्या दुबळ्या मुखार वो हाका देवान दिला देखून वो ग्रेस्त वय मू ते दुबळ्या जेवणी ग्रेस्त जाल्यार वो कोण समजत आहे देखून आमी किसार काडूंक पळयता देखून हांगा असलो मनोभाव आसा तर आमी चिंता आमकां मागीर म्हळ्यार ओलो मनोभाव कोणाक आसलो लुसिफराक आसलो हांव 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 म्हणून कितें म्हणलो हांव सुदेव म्हणून दाखयलोय हांकां देवाचो जागो सोदून जालोय तूं बेका तुजी जानवाय जाली तुका मारेका मोतींतल्या गर्वान घाला तुका धरणीर चिंतलें तुवें सर्गार हांव सोडतलो देवाच्या गादीचेर हांव बसतलो हांजा सवें बसून राज मोजें चलो मोडा वयर देवा बरी सोंपतलो देखून केन्नाय कोणाच आमी खंयच्या रितीन विमासो करता हर एकांत तें चिंताप तुका देवाच्या भुरग्यांक सरी जाल्लें न्ही तें देवसाराक सरी जाल्लें एकलो बरेंकर मागणें करता आनीकल्या मागणें करूंक कळना आनी बरेंकर मागणें करतलो आनीकल्या विशयान विमारसो करता जाल्यार हें चिंताप पवित्र आत्म्यांतावन येना हें चिंताप सैतानांतावन येता
तुझ्या दोळ्यांत आडें दवरलां हेरांच्या दोळ्यांतले किस्सार काडूंक पळयताय. बदलाक भावा एका काळार हांवूय तुजे बरीच आसलो. हांव कालतो जावन म्हजी सगळी सुकी वळखून पातकां वळखून म्हजी नांग कितें म्हणटा फावो जाल्ले परिस्थिती वळखोल्ल्या वरवीं आज देवान म्हाका ह्या स्थायीक ह्या अंताक हाडला म्हणलें आमच्या मतीक. केदींग सुको आनी आमी कोणाकी सकला घालचे न्ही. तो कितें म्हणटा पेद्दा, तो कितें म्हणटा बाड्डा, तो धाड्डा, तो गड्डा आनी कोण तो. देवाची उतार सांगता तुज्या दोळ्यांत आसा आडें. देखून आमी तेका म्हणटा तुज्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तुका किसार काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड. तुज्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तुका किसार काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड. पेल्याची झडती करनाका तुजी झडती जावची ना पेल्याचेर गुन्यांव मांडनाका देव तुजेर गुन्यांव माणसो ना पेल्याची झडती करनाका तुजी झडती जावची ना पेल्याचेर गुन्यांव मांडनाका देव तुजेर गुन्यांव माणसो ना. मातेव सुवांजेला वसवर 7 वळी 1 ते 5 ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्सेस 1 to 5. हेरांची झडती करूंक वचनाका. आमी त्या सुंखाकारा बरी न्ही फारिजेवा बरी. फारिजेव मुखार रावन हरदम पडोवन कितें म्हणला हांव ताजे बरी न्ही हांव म्हजी कितें साबात पाळटा दांतलो एक वांटो दिता उपास करता दान करता. ना आमी नितीवंत म्हणून ताणें आमकां सांगचें. कोणूच नितीवंत ना म्हणटा देवाचें उतार. जायते फावटी आमी आयकला. आमी एका काळार फतके आसले आतां आमी कितले बरे नितीवंत जाल्यार ना गर्व म्हणलो अहंकार म्हणलो येवनूच आयलो तर आमी पडटा. देखून हांवें तुमकां सुरवेर तर जायते दाखले दिले हांव ताजे वने बरें सांगा नांगी ना हेंकूच नजो. सो आमी आनीक आसा हांवें जायते शिकोवंक आसा हांवें जायते तुजे बरें जावंक आसा. जावं पुरो आतां म्हणजे ह्या तालेंतांत एका तालेंतांत हांव जावं पुरो कितें म्हणटात व्हरतो पूण उरल्यांत म्हज्या खालत्यापणांत जेसरकय सादेपणांत बळेपणांत म्हज्या दायळ्यांत मोवाळ्यांत हांव जेजू बरें जालां तरी आनी जावंक आसा की ना तरी हांवें शिकोवंक आसा की ना हांवें त्या करूंक आसा की ना तरी म्हाका हांवें कालतो करूंक आसा की ना. मागीर खंयच्या एकांत हांव प्रवीण म्हणून आतां हांव सगळें करूंक शकता म्हणून कोणाची म्हाका गरज ना म्हळ्यार जाता. दोळ्या हाजे पयलीं आयकलां दोळ्यान म्हणून जाता की कानाची म्हाका आयकूंक ना हय की न्ही. आवाज जाल्यार मात दोळे तिशी पळयतात. आवाज आयकला कोणें आतां हांव तुमकां देवाची वता दिता मारया वाशिना म्हाका कांय आयकना वय मू तो दोळा पूण तें वाचतना म्हाका पळयचें पडटा कित्याक पयलीं हांव आयकता तें आसा म्हणजे म्हजे दोळे गोवन पळयनात. देखून ह्या रितीन भाव भयणीनो कितें वास पेल्याची झट्टी करिनाका ते दळा तुमची झट्टी जावची ना तुजी झट्टी जावची ना. कित्याक जे परी तुमी हेरांची झट्टी करतात ते परी तुमची झट्टी देव करतलो. हांगा बोक्सान्याचो तो संदेश तुमकां मेळटा वस्ते रेत्र्या वेळार ती शिकोवन मेळटा तुमकां जायते दाखले हांव दिवन आसा. जाकोबाच्या पत्रांत वसवर 2:13 सांगता नेंगी तूं दया दाखय न्ही तुका दया लाभची ना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका कित्याक जाणें दया दाखोवंक ना कोणें दया दाखोवंक ना ताची दये विणे नीत जातली ताची दया विणे नीत जातली. दयाळाय दाखयलेली तूं दया दाखयताय जाल्यार नितीक बेजय म्हण ना खंयच्या कशी भियेवची गरज ना. हांवें दया दाखयत जाल्यार म्हाकाय दया दाखयता हांव दया दाखयना जाल्यार म्हाकाय दया लाभची ना. आमी जेजू लागीं मागता दया दाखय जेजू पातके जाल्ल्या म्हजेर तो कृपा लाभये जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका दया दाखय जेजू पातके जाल्ल्या म्हजेर तो सुडका लाभये जेजू अस्क जाल. पूण ती दया सुटका तुका केदाळ मेळटा आतां वाचलें परतन वास
कित्याक जाणे दया दाखोवंक ना ताची दये विणे नीच तूं दया दाखयना तर तुवें कितले पुटी बोब मारल्यार देव तुका दया दाखयना. दया विणेच ताजी नीत जातली. दयाळाय दाखयलेली. तूं बापा बरी सोम्या बरी जेजून कशी दया दाखयली ताजे बरी तूं दया दाखयताय जाल्यार नितीक बियेजय म्हणना. नितीक भिवची गरज ना. देखून तांकां पयल्याची जर्ती करिनाका. पाटी वचो मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 1 to 5. कित्याक जे परी तुम्ही हेरांची इजर्ती करतात ते परी तुमची इजर्ती देव करतलो. मापन देखून आमी हांगा सादी बोळी कालती जाल्यार हेरांचे कितलेय हें आसा जाल्यार आमी सोसून व्हरता. आमी तांकां बक्षिता जाल्यार देवी आमकां बक्षिता सोसून व्हरता. देखून हांगा बरें येयलां. कितें बरें वाचलें निमाणें. कित्याक जे परी तुम्ही हेरांची इजर्ती करतात. तुम्ही हेरांची इजर्ती करतात ते परी तुमची इजर्ती देव करतलो. हेरां आमची जट्टी करूं पुरो तांकां करूंक सोडा. पूण तूं तांची जट्टी करताय जाल्यार देव तुजी जट्टी करतलो. हेंके दाळे हांवें सांगचें. हेरांनी तुका बक्षूंक ना सोडा तांकां. तुवें तांकां बक्षिलां तर देव तुका बक्षितलो. हेरां तुजो मोग करिना सोडा तांकां. उडयले कुर्डे ते सोडा तांकां वय म्हळें. हय धरा तांकां म्हणे सोडा तांकां म्हणे. वय तूं ताचो मोग कर देव तुजो मोग करतलो. अशें उलयतना पोरू आमी अशें थोडे फावटी येता थिंगी ताका घेवंक मात कळटा फादर ताका दिवंक कळना म्हणून. ताका घेवंक मात कळटा ताका दिवंक. आतां खाली घेवचें आसा जाल्यार कितें जालें म्हणून तुका दितले ते पळयतात की ना. तूं खाली घेताय मात्र केन्नाय तूं दिनाय मागीर दिवचें परत दितात की ताका बरें. तांणी एक 10 दिताना 10 रुपये दिताना तुवें कांय ना म्हजे कडेन अशें खाली 1 रुपया म्हण दिल्या रे आनी एकलो तुजी पाप बीर चिंतून 20 रुपये दिनाय तूं कांय तुजें कांयच सुटना जाल्यार खाली येवन दी मेळोवन दी दिया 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 म्हणटाय. देखून इंडिया दिया केदाळे हारता खंय. ऑस्ट्रेलिया लिया खंय ते घेता खंय. आयकल्या तुमी ऑस्ट्रेलिया लिया म्हळ्यार इंडिया दिया. देखून इंडिया केदाळ दिता दिवनूच आसता. ऑस्ट्रेलिया केदाळे घेवनूच आसा म्हणून तांतू शब्दांत आसा अर्थ तशें न्ही. देखून हांगा बरें येयलां ज्या मापान तूं दिताय. कितें वाचलें. ज्या मापान तुमी हेरांक मापतात. ज्या मापान. देखून आमकां थोड्यांक आमचे लिपोवच्या खातीर साबार हांव सांगता तुमकां कोणी खोबऱ्यो करता चाडयो सांगता हेरां विशयान तुवें पळय उलोवंक येतात तुमकां आयकताल्यांक हें समजाचें हाजे पयलीं हांवें तुमकां सत्राय दिल्या ती कित्याक येवन तुमकां सांगतात तांचे लिपोवन दवरच्या खातीर. तांचें कांय भायर पडून आतां पळय वेगळी कोण पळय हांगा गोत्ता न्ही मिडियान हांचे विशयान केले पुरा आतां थोड्याच दिसांनी तांच्या विशयान पुरा भायर येता. हेरां विशयान सांगूंक न्ही मुखार येयलें तांचे विशयान पुरा भायर येता. एक तुमकां सायकोलॉजिकली तुमकां कळायचें साबार जाण अशें वैगी म्हणून ताणें सांगचें तिणें सांगचें पुरो सत म्हाका बरी करून वर्दी दितात म्हण ना वर्दी न्ही उपरांत ताजे विशयान तर तुका वर्दी मेळटली वैगिनी घेवळ्या. कोण येवन तुका हाजे विशयान ताजे विशयान सांगलां त्या भावा विशयान भयणी विशयांत उपरांत तुका सत कळीत जाता अय्यो हाका आयकोन हांवें म्हजो संबंद वगडयलो हाका तिका आयकोन हांवें ताका अशें चिंतलें म्हणल्यार मागीर मतीक येता. देखून सांगा देवाचे उतार सांगता ज्या मापान तुमी दितात ज्या मापान तुमी हेरांक मापतात त्याच मापान तुमकां तो मापतलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसा ते किसर तुका दिसता. किसर म्हळ्यार समजाता किमास वय किमास म्हणटा पोर उलयता म्हळ्यार दुदांत किमास पडल्यार दूद उडयतात सोऱ्यांत किमास पडल्यार किमास उडयतात आनी सोरो पियेतात खंय. पळया दुदांत किमास पडल्यार मूस पडल्यार दूद भायर उडयतात खंय पूण सोऱ्यांत मनी मूस पडल्यार मूस भायर उडोवन ती गत आमची न्ही गे. कित्याक सोरो जाय तुमकां मूस नाका न्ही गे. तशें सोरो तुका भलायकी हाडटा की दूद तुका भलायकी हाडटा. तूं दुदांत किमास पडला सोऱ्यांत व्हडलो मूस पडला. व्हडलो मूस म्हणटा तुमकां कळटा न्ही जाल्यार तो व्हडलो मूस पडल्यार व्हडली गलीज आसलो सोरो तुमकां जाय ते ल्हानशें किमास पडलें तें दोळ्यांक सारकें दिसना तें सीदा दुदा सांगाता पियेल्यार कांय तुका बादाक ना तें तुमकां नाका. पळया आजिल्लें चिंतूंक आसा तुका आनी म्हाका आमकां. देखून ताज्या दोळ्यांत आसा किमास म्हणटा कितें किसर ल्हानशें किसर. पूण तुज्या म्हणजे आमच्या दोळ्यांत आसा कितें
तुझ्या दोळ्यांत आसा ते आडे तुका दिसना आडे बारपटी देखून तू हांगा इनरी लिंगा वेळा सांगचे नो धाय सेल्फ तुकाच तूं जाणा जाता जाल्यार तूं हेरांक जाणा जाता कितलें तूं तुकाच जाणा जाताय. आतां तुजी फाटली जिणी आसा हेरां मुखार तूं सांगूंक वचनाका पूण तुजी फाटली जिणी आसा हर एका दिसा दोळे दांप तुज्या दोळ्या मुखार हाड आनी नियाळ कर. ते जाल्यार तूं कोण म्हणल्यार तुका समजता. आनी तूं हेरांची जर्ती करूंक वचनाय हेरांक तूं टिका करूंक वचनाय हेरांक बोट दाखोवंक वचनाय. देखून हर एका दिसा आमी आमच्याच जल्मांत आवयच्या गर्भांत येदोळ पर्यंत आमचीच जिणी परत परत आमी नियाळचे न्ही हेरां मुखार दाखोवंक सांगूंक तातूंत कांय फायदो ना. तुजें सुणेपण तुवें कितले फावटी हें आदारून तें आदारून हें कर तें कर तूं पडलाय सुकलाय त्या दाळा तुज्या मतीन तें जिवें जिवें तुका परतून परतून जागयतना हेरांनी केल्ली ल्हानशी चूक तुका बोगसूंक तुका करपा लाभता. आज हें करा वचून कोणाक मुखार सांगूंक वचनाका. तुजें तुजें देखून नो धाय सेल्फ. सॉक्रेटीस म्हणालो ग्रीक फिलॉसॉफर नो धाय सेल्फ म्हळ्यार तुकाच तूं जाणा. त्याच सॉक्रेटिसान म्हणल्यार अनेक उतरां आसा एन अनरिफ्लेक्टेड लायफ इज नॉट वर्थ लिविंग. तुजेंच जिवीत तूं नियाळ नाय तर दुसऱ्यांक तुवें कांय सांगून फायदो ना. चड आनी चड तुजेंच जिवीत तूं नियाळ. देखून आमी जायते फावटी सांगलां हर एका पातक्याक सांतीपणाची जिणी राखून आसा. हर एका सांताक सांतिनेक तांची फाटली पातकी जिणी म्हणली आसा. आनी ती पातकी जिणी तुवें नियाळ्ळ्या तर ती पातकी जिणी फाटली जिणी तुका हंकारी करिना. कितें करता खरेंच तुवें ती पातकी जिणी तुवें वळखून घेतलाय तर ती पातकी जिणी तुजी पयलींची फाटली तुका कितें कालतें करता कालतो करता. देखूनच आतां खंडी जावन तुवें हेरांचो विमर्श करूंक वचनात हेरांची कितें खबऱ्यो करूंक वचनात. केन्नाय म्हज्या मतीन हांव सांगता तुमकां आतां इतलीं वर्सां जावन आसा हें देवाचें उतर दिवं हांव म्हज्या मतीन हाका वचून सांग ताका वचून सांग म्हाका येवन सांगतात हांवें काल आयकून सोडचें बस. कितें गज पडल्यार मात्र हांवें मेथर जायचें जाल्यार मात्र तांकां आपोवन तिके अशें अशें उलयतात तिके सत्राय घे म्हूण सांगचें बस. नाय उलोवंक आमच्या सांगात देखून हांवें जायते फावटी सांगलां एकलो आसतना जेजू कडेन उलय हेरां सांगात आसतना जेजू विशयांत न्ही हेरां विशयांत जेजू विशयांत उलय. देखून हांवें जायते फावटी सांगलां हांगा तुमकां हांगा आसतना हांवें परच्या एका रितीन तें हांवें कितें गमनाक हाडलें. कोण हांगा तुमी आदल्या म्हयन्याच्या वस्तेरित्र्या वेळार ते एक जाण येयले मुकुडी वय मग ते एक जाण येयल्ले आनी तांणी रितीर करूं ना बरी रितीर करूं ना त्या गायनी. कित्याक अन्न येयल्ले ते बोतले अन्न येयले हें कितें पॅकेट अन्न येयले आनी ते रुमांत रावल्ल्या कडेन बरें करून सगळी रात हें करून दुसरे दिसा आमी तिके ते हांगा आसतना दुसऱ्या चाव्यान उक्तें करून पळयतना त्या बास्केटींत आसात 8 पॅकेट कोंडेकय कळ्ळें. कोंडे म्हणून कांय समजना मागीर एक बोतली खाली केल्या तात्ते राती आनी 5 दीस रितीर जावना. देखून कोणाकय रितीर करूंक असो जाल्यार ताचे सांगात हें कुशी वरनाका तूं एकलोच एकलीच आनी रितीर कर आनी पळय कितली बरी जाता पळय. म्हज्या ह्या आतां ह्या मिसांवाचो फळ हें जावन आसा त्या रितीरेक कोणी येतात म्हूण हांव वचना. कित्याक हांव म्हज्या तूं कश्टांत आसलो खंय बेजारांत आसलो देखून हांवें निर्णय घेतलो आनी हांव मात्र गेलो. कोणाय की म्हज्या इश्टांक ये म्हणून हांवें तांचे सांगत हांव वचना. हांवें वचून बसलो पयल्या कदेलार सकाळीं 6 वरां हांव राती 10 वरां मातसो पुराय शिकून यो मुखार बसून कोणायची म्हाका येना त्या वरवीं वप्रती पळ. देखून हांगा तुमी शुक्राच्या सोनाच्या रितीरेक येताना ती येतात म्हणून आयल्यार फाटी येताना तुमी खबऱ्यो उलोवन येतात. हो आज ह्या शिकोवण्यान तशें सांगलें अशें सांगलें कित्याक सांगलें बरें सांगलें पुरो विसरून खाली एक खंयचे उतार एक खंयचे गडीत एक खंयचो दाखलो तुमी डिस्कस करून गेल्यात घरा पावता म्हणसर उरल्या पुराय दर्यांत वचून दूद वतल्या बरी 10 लिटर दूद दर्यांत वतल्यार कितें जाता दर्यो सगळो धवो जाता वय मू नांगी कितें जाता हें बरें समजता तुका आनी म्हाका आमकां. देखून तुमकां भावार्थांत वाडोवंक जाय भक्तेंत वाडोवंक जाय तुमकां जेच्या मोगांत वाडोवंक जाय. आज तावन एक निर्णय घेया तुमच्या भक्तीपणान तुमच्या भावार्थांत तुमच्या ह्या मागण्याच्या ह्या तूं जिवितांत वय. जेजू वरें विंगड येतालो आनी जेन्ना शिसांकान येवन गेलो तुमी जाणात वय मू ते कितें जालें न्हिदले. जेन्ना तो एकलोच गेलो शीस तांचें काम करूंक पडलें वय मू तो खंय मागोवंक गेलो फांत्यार उदकार चलोन आयलो आनी हे हांचें काम करूंक हाजे दोनीचेर गेले आनी ते वादाळ उठले वय मू पळय आनी
तर जे सांगता ते एकलो बरो शीस आसलो फातयेन असो विश्वासी शीस आसलो जे सांगता तो मागोवन आसलो जाल्यार मरये बरी जेच्या पांयताळा बसल्या मरये बरी देखून हें गरजेचें ना जाल्यार आमी हेरांच्या दोळ्यांत कितें किसार काडूंक पळयता आमचें आडें आमचें तें दवरून आनी मुखार आनी तुज्याच दोळ्यांत एक आडें आसता तुज्या भावाक तुज्या दोळ्यांतले किसर काडूंक म्हाका सोड म्हणून तुवें सांगचें कशें कपट्या तुज्या दोळ्यांतले आडें पयलें काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक ह्या फोडा तुमी रेत येता जाल्यार शिकोवन आयकूंक येता जाल्यार न्हय हेरांचो विमास करूंक आयची शिकोवन आयकून आनी कितें म्हज्या जिवितांत हांवें सारकें करूंक आसा सोमा करूंक आसा म्हणलें हें आयकूंक या तें करूंक मात्र या त्या दाळ पळया तुमचें जिवीत आनी कितलें कुरपेन सक्तेन भावार्थान बरशें पातयेन जन्मायन भरतलें पळया आज म्हाका म्हज्या ह्या 3 शिकोवण्या मारी पातो म्हजें तें आनी कितें उणेंपण आसा म्हाका आनी की जेजू सारकें जावंक जेजू बरी जावंक कितें अडकळ्यो आसात कितें म्हाका आड रावलां तें म्हजें तोंड काडूंक हांव आज आयलां म्हणून तें चिंता दवरने न्ही आमी आमकां कितें संवय जाल्या वचनातल्यार आमकां थंय वचून बसनातल्यार आमकां आज साबार जायना देखून वडोली भावान तो हें केलो उल्लेख केलो सुरू तोणाकेरपण्यांत चिद्दिवन तूं आयकता कितें शिकोवन हें तुजें गमन खंय आसा तें मात कोताचें तें बरें आमचें आतां फाटी यायच्या शुभ वर्तमानेक जेजू कितें म्हणालो तुज्याच दोळ्यांतले आडे पळयनातलेल्या तुवें तुज्या भावाक भावा राव तुज्या दोळ्यांतले किसर म्हाका काडूंक दी म्हणचें कशें कपट्या तुज्या दोळ्यांत आसलेलें आडे पयलें काड आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें आज असल्या आमच्या कितें म्हणटात मनोभावावरी आमचें आत्मीक कुर्डेपण चडलां आनी वाडलां आनी हें करूंक अशें करूंक विमर्श करूंक हेरांची झडटी करूंक हेरांच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक हें उत्तेजन प्रेरण कोण दिता हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां कोरिंथीकारां पयलें 2 पत्र 4:4 सुवार्थेंत असलो उजवाड तुमी पळयना म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन कितें केलां आयका सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हणून सुवार्थेंत आसा उजवाड आज सुवार्था घेवन वचा आज देवाचें उतर आयकल्लें वय आज म्हज्या दोळ्यांतले आडे हांवें काडीत जाय आनी कोणाच्या दोळ्यांत किसार पडलां जाल्यार ताजे विशयांत हांवें चिंतूंक नजो म्हणून तुवें आज निर्णय घे जाय कितें म्हणटा जेजू सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्या हें कसलें कुरडेपण आत्मीक कुरडेपण देखून आमी हेरांचो विमर्श करूंक कारण आत्मीक कुरडेपण आत्मीक रितीन आमकां उजवाड मेळ्ळा तर खंडीत जावन आमी जेजू बरी जाता जेजू आयिल्लो भाग्यवंता खातीर की पातक्यां खातीर आत्मीक कुरडेपण आमचें तें आसा जाल्यार आमी हेरां तें सुखी पळयता आनी आमचें तें आमी नितीवंत भाग्यवंत म्हणून आमी आमचो कितें म्हणटात अहंकार दाखयता हें आत्मीक कुरडेपण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन आमकां कित्याक आत्मीक रितीन कुरडे केल्यात सुवार्थेंत आसलो उजवाड तुवें आनी हांवें आमी पळयनाय म्हणून सुवार्थेचो उजवाड तुका म्हाका आमकां मेळिल्लो जाल्यार कितलेय पातकी आसूं दी भाव खंयच्या आसूं दी आमी तांकां समजूंक शकता वळखूंक शकता एका काळार हांव तसो जावन आसलो एका काळार हांवूय तेंच जावन आसलें तीच जावन आसली चिंतून पळया वय की न्ही आतां एका पत्क्याक जेजूची वळख ताका जावना ती वायटांत आसात कित्याक ती वायटांत आसात एका काळार जेजूची वळख नासल्या वेळार आमी वायटांत आसले आमगे ना तरी आतां तें वायट सांडूंक कारण कोण देवाच्या उतरावर जेजू अशें आयल्या तेंच उतर तांकां मेळ्ळ्यार ती बदलतात की ना तरी मागा तांकांय तें देवाचें उतर मेळचे खातीर तांणी जेजूक वळखचे खातीर आनी जेजूच्या एकवटान तांणी येवच्या खातीर आसतना आमचें मागणें तेंच जायचें ना कोणाय सो आमकां झडती नाका आमच्याच एकवटान नातलेल्यांची झडती नाका आनी अक्रिस्तांव म्हणून अनभावर्थी म्हणून त्या धर्माचे ह्या धर्माचे म्हणून ह्या याजक म्हणून वडील म्हणून आमकां नाका बदलाक आमकां कळिल्लें सत तांकां हांगा देखून विनोदच्या मागण्यान तेंच मागणें जावन आसा ह्या दिसांनी उक्त्यान म्हाका येवन आसात त्याय सेवाकाक आमकां जेजूची वळख जाल्ल्या बरी तांकांय जावं दी आनी तांणी हांगा कशें सेवाक जेजू प्रगट करतात तांणी जेजूक प्रगट केल्या वरी लोकांक जेजूची वळख जावन जेजू तें एकवटीत जावं दी म्हणून ल्हानशें मागणें वडील भावान उल्लेख केलो न्ही गी
साबार जाण येता तांच्या खासगी संवसारीक इराद्यां खातीर आनी हे दळपळ्यांत आतां सुमार 3 म्हयन्यांत हांगा विनवणी जावन आसा आनी तो हांवें बॉक्स दवरला. हे दळपऱ्यांत आत्मीक बऱ्यापणा खातीर आत्म्याच्या बाचावा खातीर एकच एक ते ह्या कळण्यात पडोवंक ना. बदलाक पडल्यान काले काम ना मेळोवन दी, काम मेळोवन दी, म्हाकाय मेळोवन दी, म्हज्या इश्टाकी मेळोवन दी, सैरीक मेळोवन दी, कालें आनी भुरग्यांचे देणे मेळोवन दी, अशें संवसाराक संबंद जाल्ले. आमी दुबळी, आमकां दिसपरतो ग्रास चडोवंक वाट ना, आमच्या जाग्याचे रेकॉर्ड समानांत कुट्टींत केज आसा, नाजाल्यार ही पिडा ती पिडा. हेंच शिवाय आत्मीक आतां देवाचें उतर कितें सांगता, तुका आत्म्याची भलायकी लाभली तर आपापीच कुडीची भलायकी आनी जिवाळ जाता की ना. जुआंस वांजेला वसर 6:63 जॉन 6:63 तुजी कूड खंयच्याच उपकारान देखून कुडीक मुखार दवर नाकात भाव भयणीन. ऐका जीव दिवसो प्रेरक आत्म्या मनीस खंयच्याकी उपकारान मनीस खंयच्याच उपकाराना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची, आत्मीक जिवीत. आतां तुज्या घोवान आत्मीक जिवीत जोडूंक नाल्यार तें आत्मीक जिवीत जोडूंक पयलें मागा. तुज्या बायलेक तें आत्मीक जिवीत मेळूं नाल्यार तें जिवीत जोडूंक पयलें मागा. तुमच्या भुरग्यांक तें आत्मीक जिवीत मेळूं. थोडीं हांगा मागतना हय काली वय एका भयणीन ना पोर बुधवारा भुरगीं आज वायटाक सांपडल्यांत, आडवाटेक गेल्यांत, तांकां शिकोवन भायर वचोंक जाय, परगांव वचोंक जाय आनी परगांवांत वचोन ती कितें कितें करतात आमी नेना तीं देंवसारांचीं जाल्यांत. देखून त्या भुरग्यांक सोम्या तुजी वळख आवय बापायन तांकां ल्हान आसतना तुजी वळख दिवन तुज्या एकवटान दवरूंक सगळें कुटाम तुज्या सांगता एकवटांत रावूंक तूं तांकां फावो कर म्हूण मागतना विनवण्यांत असलें बऱ्यांतली बरी मागणी हाडटात. कारण आत्मीक बऱ्यापणा खातीर तांचे मदें एकलीं दोगां आसात हांगा कितली शिकवण आयकल्या रे. काली एका भावानी केलो, ती बहीण येता काली बूक वाचूंक, एकली बहीण येता काली म्हजे कडेन मागा म्हजे कडेन मागा म्हजे कडेन मागा म्हणून ती विनवण्यांत आसल्यांक सांगूंक. सकड न्ही इतलें हांगा सकडांनी मागचें कित्या खातीर मागता तुजें राज येवं. जेजून कितें शिकयलां आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें तुजें आनी आमी संवसाराचें राज येवंक मागता. देखून तुजें राज हें गरजेचें. पूण ह्या कितें केलां संवसाराच्या अधिपत्यान तुमच्या मनाक कुर्डींग केल्यान देखून हाचे वरवीं देवाचें सारकें जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकना. सुवार्थेच्या परजळान क्रिस्ताची महिमा तुवें पळयल्या खंडी जावन तुजी म्हजी आमची दिश्ट संवसाराचेर देवान पडना. खाणाचेर पडना, जेवणाचेर पडना, न्हेसणाचेर पडना, खंयच्याय संवसारी वस्तूंचेर पडना. म्हाका हें जाय तें जाय खंडीत पडना. सुवार्थेचो परजळ तुवें जोडला जाल्यार तुजी ग्रेस काय कितें मोतींचो शांती समाधान काळजान संतोश मोग मायपास कोडींत ती धादोसकाय कितें म्हणटा ताजी वाळ हाळू आनी ताजे हजारपण तुजे सय मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक सदां काळ. आज जायत्यांनी हे अनुभव करून आनी की आतां थोड्यांक आनी कितें खायचें कितें पियेचें कितें न्हेसचें कितें हाडिचें कितें दवरिचें. हांवें हांगा बोब मारल्यांत आयलें हांगा रेतीर जाल्ली तस हुस्को हो परजळ बामे आत्मीक परजळ म्हळ्यार वो आत्म्याचें खाण धदोशी म्हजो संतोश. पवित्र आत्मो बरयल्ली मरी कितें म्हणटा म्हजो जीव संतोशान न्ही कुडीची घटाय न्ही तिका मेळ्ळें. आत्मीक घटाय आत्मीक बळ आत्मीक करपा जनवाय सुटसुटाय उर्बा उमेद धांवली दोंगराळ प्रदेशांत सयत धांवली. आनी परतोडी साडी न्हेसोन आयिल्ली म्हणटात साडी न्हेसल्यार धांवोंक जायना बासार सोडोवंक जायना देखून साडी न्हेसोंक नाका म्हणून. पूण पवित्र आत्म्यान परल्यार साडी इल्ली वयर कोण धांवयेत. आमच्यो मायो उडली मायो धांवनातली गे मालगड्यान बरयलां काका माय गारान वो लोकाकेन घेवन काका माय कोण गेल्या मीस वो लोकाकेन घेवन काका माय. आयकून आहा तुमी अर्थ कितें येता तूं खाली कंतार पोद मात तुमकां कळीत आसा. त्या काळारी कित्याक आयकूंक गेल्या मीस कित्याक तांकां भक्त आसली भावार्थ आसलो भरोस आसलो मोग आसलो देवाची भिरांत आसली. आतां खंय आसा आतां आमी गरजेक वेजे मिसा काले भक्ता दारूंक न्ही देवाच्या मोगान न्ही थंय कोणी मेळटात न्ही उलयचे तुमकां बेजार जाता जावं पुरो. ही आसली आतां हाकिकत ताका मेळोंक आका मेळोंक
हांगा येयले रे तुमी हो एकामेकाचे नेसान पळयतात न्हू आतां सोबाय आत्मीक सोबाय कितली जोडल्या म्हूण कोणी पळयनात पोरेकलो म्हाका म्हणालो सोबीत दिसतात फादर आज मात्र गी म्हळें हांवें म्हाका सीदा पळोवन म्हणटा सोबीत दिसतात फादर आज मात्र गी हांव सदांय सोबीत म्हळें हांवें म्हळ्यार ताका सोबीत दिसलो हांवें गेल्ले काल कुर्ता पळोवन ताका कुर्ता सोबीत दिसलो कुर्ता घालना रे खंयची मस्त गेले हांव सोबीत दिसायचे न्ही म्हजो कुर्ता तुमकां सांगता न्ही इल्लें दुखता बिरमोत कितें करचें म्हाका सांगूंक बेजार जाता फोन ना जाल्यार आमकां समजना हो संतोस आत्मीक संतोस देखून हें कुर्डेपण आमचें तें आसा गे म्हणल्यार आमकां विचारया जो हांव संवंजाला असो 9:30 1 पर्यंत जॉन चॅप्टर 9:39 to 41 हें आत्मीक कुर्डेपण आमचें तें आसा गे पळया तितल्यार जेजून म्हळें नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसारांत आयला कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुर्डे जावच्याक हांव आयला दोळ्यांची दिश्ट आसलेल्यांनी हे दोळे कुर्डे जाल्यार व्हडणी आत्मीक दिश्ट तुवें जोडले तर हे आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक दिश्ट ना जाल्यार हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगला तो दाखलो दिला ताचे उपरांत भाव विक्रम आनी ताच्या शिकोवणेन तो दाखलो उल्लेख केला एकलो कुड्डो देवाळाक वेतालो ताका पळोवन म्हणटाले तूं कुड्डो सायबा तुका देव दिसता गी म्हणून लोक ताका तमाशे करताले तूं कुड्डो तूं काले देवाळाक येता इगर्जेक येताय मागण्याक येताय कुड्ड्यान सांगलें म्हाका देव दिसना म्हज्या देवाक हांव दिसता देखून हांव येता म्हणलो आत्मीक कितें म्हणटा उजवाड म्हळ्यार वो कुडीच्या दोळ्यांक ताका दिसना तो कुड्डो जावं पुरो पूण आत्मीक दिश्ट ताका आसली हेरांक नातली हेरां देवाळाक कित्याक येताले देवाक मेळोंक वचनातले तांचे फॅशन दाखोवंक वेताले नाजाल्यार एकामेका मेळोंक वेताले कोण आयला कोण येवंक ना म्हूण पळोवंक वेताले पूण वो कोणाकी पळोवंक ताका साद ना कोणाची नेसान पळोवंक ताका साद ना वो आयला गी तो आयला गी म्हणून ताच्या दोळ्यांनी पळोवंक ताका साद ना देखून ताच्या आत्मीक दोळ्यांनी तो देवाक मानवंक वेतालो देखून तांकां जेजू सांगता कुर्डे आसल्ल्यांक कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुर्डे जावच्याक हांव आयला कुर्डे करच्याक हांव आयला ताचे सांगात आसलेल्या थोड्या फारिजेवांनी हें आयकून ताचे लागीं विचारलें पळय तांकां फारिजेवांक आयकूंक जायना हें आयकून त्यांनी विचारलें तर आमी कुर्डे गाय जेजू तांकां म्हणालो कितें म्हणटा पळय जेजू तांकां तुम्ही कुर्डे जाल्ले जाल्यार तुम्ही गुन्यांवकार जाते ना दोळ्यांनी तुम्ही दोळ्यांचे कुडींत कुर्डे जाल्ले जाल्यार तुम्ही इतले गुन्यांवकार जाते नात इतले फातकी जाते ना तुम्ही इतले घातकी जाते ना इतले तुम्ही अनुपकारी जाते ना ते म्हणटा जेजू पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुम्ही म्हणटात जाल्ल्यान तुम्ही पातकांत आसात हांवें कितले फावटी सांगलां आमी पातकांत पडोवंक आमचें विश्वेत्त कारण दोळ्यांक दिश्ट आसता देखून आमी पातकांत पडटा दोळ्यांक दिश्ट नासल्यार आमी पातकांत पडटी ना जाल्यार पोंडांत पडटा आसलें पूण तुमकां कांय तुमच्या आत्म्या बादाक जाते ना दोळ्यांक दिश्ट आसा देखून आमी पोंडांत पडना हांव पातकांत पडटा आमच्या दोळ्यांक दिश्ट नासली जाल्यार आमी पोंडांत पडटे आसले पातकांत पडटी ना आसल्या चिंतून पळया आमचे कान केप्पे जाल्ले जाल्यार जावं पुरो आमी कांय खबऱ्यो खंयच्यो कोणाच्यो चाडयो आनी कितें बरें बुरशें आयकनासतना आमचे मोतींत एक बरें चिंताप आसता आसलें आज आमचे कान आयकूंक शकतात देखून पुरे बुरशें वचून ते मोतींत लोणचें जालां आज आमकां उलोवंक जायनातलें जाल्यार आमी तोतला जाल्ले जाल्यार तो जाल्यार कोणी तुका म्हाका आमकां आयकूंक कशी व्हरतना कोणाच्यो खबऱ्यो आमी हें करूंक वेते ना कित्याक म्हळ्यार आमकां करूंक जाते ना आज आमकां सारकें उलोवंक जाता देखून देखून आमी बरें करून आमचें तोंड वापरता कितल्या जाणांक पळयलां तुमी पोरेक म्हाका विडियो धाडले का क्रिस्तंव भावानच म्हाका धाडलो ताका दोनी हात नात पांय आसात दोनी पांय आसात पुरा हातान करची पुरा कामां तो पांयान करता तो भुरगो पुराय कामां पूण हातान करची वायट कामां ताका करूंक पांयान करूंक जायनात समजून घे हातांनी करची वायट कामां पांयांनी करूंक जायनात पूण ताका कशें ताणें ताका करचें जावं दी मुस्तायकी घालचें जावं दी किंवां रांदचें जावं दी कातरचें जावं दी पांयान कशी सुरी धरता आनी तो कशें कातरता आनी कशें तें रांदता पुरें दाखयलां देखून हाका जेजू म्हणटा निमाणी वेळ कितें वाचलें तुवें पूण जेजू तांकां म्हणालो तुमी कुर्डे
जाल्ले जाल्यार कुर्डे खरेंच तुम्ही कुर्डे जाल्ले जाल्यार तुम्ही गुन्यांवकार जाते ना इतली पातकां तुम्ही करती ना आसल्यात आनी गुन्यांवकार जाते ना आसल्यात पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुम्ही म्हणटात जाल्ल्यान तुम्ही पातकांतच आसात. देखून आज आमच्या कुडीच्या 20व्या पातकां दोळ्यांच्या दिश्टीनी म्हणजे कंतारांत आसा न्ही गे त्या तुम्ही पळयला मोतींतल्या चिंतनांनी वायट हांवें चिंतलां दोळ्यांच्या दिश्टीन पाड हांवें देखलां कानाच्या आयकोने बुरश्यां हांवें आयकलां जिबेच्या उलोवण्या गलिजां उलयलां हातांनी आपडोंक नजो हांवें तें आपडलां कळसांत भोगूंक नजो हांवें तें भोगलां कुडीच्या सोबायेक सगळो सांबोळ्ळा पांयाच्या मेटांनी आडवाट चल्ला. देखून तो कोरिंथांकांना म्हणल्या दुसऱ्या पत्रांत वचो 5 आनी 7 सांगता आमी आमच्या भावार्थाच्या दिश्टीन चलता म्हणटा सांग पावला आयका 2 Corinthians chapter 5:7 कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही आमच्या या कुडीच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. आज आमी कितलीं जाणां या भावार्थाच्या उजवाडान चलता म्हणल्यार आमकां समिसारूंक जाय आमकां समिसारया खरें सांग भावार्थाच्या दिश्टीन चलता गे देवाच्या उतर इतलीं वर्सां हांव आयकोन कितें घडीत घडलें हांव चंचल जालां गे कंगल जालां गे खंय गेलो भावार्थ कोणी कुटुंबांत अंतरलो हांव चंचल जालां गे कंगल जालां गे खंय गेलो भावार्थ पूण एकलो पिड्यांत पडलो खंय गेलो भावार्थ देखून देवाचे उतर कितें म्हणटा आमी आमच्या भावार्थाच्या दोळ्यांनी चलता आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही भावार्थाच्या उजवाडान चलता. आज ही दिश्ट तुका म्हाका आमकां आसा जाल्यार भाव भयणीनो आनी ही दिश्ट कोणाक आसा तांचे सवय आमी आसा जाल्यार आमी पोंडांत पडना देखून त्या कुर्ड्यांक म्हळ्यार आत्मीक रितीन कोण कुर्डे आसात तांकां पयस दवरा कुडींत कोण कुर्डे आसल्यार इवडणे तांकां लागीं केल्ल्यान तुमकां कांय बादाक ना बदलाक तुमचे मारिपा तांकां इतलो आदार जायत तांकां तिके हात धरूंक गे तांकां तिके वाट दाखोवंक गे या तांकां तांच्या घरा पावोवंक गे. आज ये आत्मीक कुर्डे कोण आसात तांचे तावन पयस रावा आनी तुमी त्या दळा कोरो उजवाड तुमी आपणायतल्यात. देखून तूं सांग पावलो एका काळार ताका दोळ्यांच्या दिश्टीन ताणें केलें पूण ताची दिश्ट काडली आनी उपरांत जेजून ताका आत्मीक दिश्ट दिली तो संपूर्ण तरान जेजूसो जालो. तुमी जाणात ताका दोळ्यांची दिश्ट आसतना कितें करतालो तो गोड्यार बसून वतालो वय मू गोड्यार तो ताका सकला धरणीक शेवटिलो वय की न्ही दोळ्यांची दिश्ट काडली की ना आनी उपरांत ताका आत्मीक दिश्ट जेजून दिली की ना आत्मीक दिश्ट लाभल्या उपरांत पावल आसलो कितें चावल आसलो कितें आतां कसलो पावल जाता आज आयकोवया कसलो पावल जाता म्हण आयच्या पयल्या वाचपान तिमोथीक बरोवन तो म्हणटा तिमोथीचें पयलें पत्र वाचूं एक वळ पयलें 1 आनी 2 वळ आयका 1 Timothy chapter 1 verse 1 and 2 आमच्या सडवणदारा देवाचे आनी आमचो बरोसो जावन आसलेल्या जेजू क्रिस्ताचे हुक्मेन पळय आतां बापाक मुखार दवरता सडवणदाराक मुखार दवरता पयलें कोणाक सांगलें न्ही आनासाक कायपासाक आनी पोंसाक पोंस पिलाताक पोनस म्हणटा तुमकां समजूना पयलें कोणाक मुखार दवरलो ताणें प्रधान याजकांक आनास कायपास आनी पोंस पिलात दवरूं देखून आनास कायपास आनी पोनस म्हणलें तुमकां आतां मास आमच्या सोडवणदारा देवाचे आनी आमचो बरोसो जावन आसलेल्या जेजू क्रिस्ताचे हुक्मेन जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत एक शब्द तुमी मतींत दाटयचे पयलें तो धर्माचो धर्मदूत आसलो जुदेव धर्माचो धर्मदूत आसलो पूण आतां तो सांगता आपूण जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत परच्या शिकोवण्यांत तुमी आयकलां जेजू क्रिस्ताचो बंदीवान गुलाम ताजो सेवाक ताजो दूत असले शब्द तो वापरता जेजू क्रिस्ताचो दूत जेजू क्रिस्ता खातीर हांव बंदीवान
देखून हे शब्द आमच्या मतीन कसं हांव जेजू सो धर्म दोतो जाल्ल्या पावलान भावार्था उदेशी म्हजो करो पूत जावन आसलेल्या. आता पळय आनी एक शब्द पळय भावार्था उदेशी तिमोथी ताचो पूत. तिमोथीक ताणें जल्म दिला कसलो जल्म भावार्थांत जल्म दिला. देखून हांगाय तुमकां देवाचे उतार दिवन हांवें तुमकां भावार्थांत जल्म दिता जाल्यार तुमी म्हजी भुरगीं. कितली प्रयासन तुमी कितली प्रयासन 100 वर्सां आसूं न्ही 100 आनी 7 वर्सां जालीं कोणी आसा जाल्यार आसूं न्ही. भावार्थान तुमकां हांवें जल्म दिला जाल्यार हांव देवाच्या उतार दिवच्या भावांनी तुमकां जल्म दिला जाल्यार भावार्थांत ओ म्हजो पूत. आनी तिमोथीक बरोवचें देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा काकूळ आनी शांती तुका लाभो. आतां कित्याक तो बरयता मुखार ऐका उपरांत 12व्या वळींत हांव हें काम करूंक म्हाका बोळ दिल्ल्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक हांव दिनवासता. हें काम करूं खंयचें काम करूं हें काम करूं खंयचें काम करूं. सोम्याचें काम करताय सोमी तुका कितें दिता कृपा दिता. तूं देवसाराचें काम करता केदिंगूच तुका कृपा मेळची ना. देखून आज सभाजांनी कृपा होगडायल्या जेजूचें काम करच्या बदलाक देवसाराचीं कामां करता म्हणजे कोण कृपा होगडायता तो होगडायल्या. हें काम करूंक म्हाका बोळ दिल्ल्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक हांव दिनवासता. म्हाका हें काम करूंक म्हाका बोळ दिला सोम्या जेजू ना जाल्यार हांव काम करूंक शकना. आनी जर तर हांव देवसाराचीं कामां करता खंडीत जावन हें काम करूंक म्हाका साध्य ना खंडीत साध्य ना. खंयच्याय वाटेन देवसाराक मानवालें कितें करता जाल्यार हें काम करूंक खंडीत वाट उक्ती जायना. म्हाका बोळ दितलें आनी एकाडे तुमी आयकलां म्हणून फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 4:13 म्हाका बोळ दितलें सवय हांव सगळें करूं शकता. ऐका म्हाका बोळ दितलें सवय चोर संगती करूंक हांव शकता. कोणें बोळ दिला परतून एफेसकारांक बरोवन तो सांगता सोम्या सवय रावून तुमी बोळवूंक जाय. एफिशियन्स चॅप्टर 6:10 निमाण एक उतर सोम्या सवय रावून तुमी बळवंत जाय. आज हांव धैर्यान सांगता न्ही तुमच्या सांगाता मेळून हांव बळवंत. सोम्या सवय रावून आमी बळवंत आनी तुमी सोम्या सवय रावल्यार तुमी बळवंत न्ही. हाजे सवय ताजे सवय ह्या सेवाका सवय रावन तुमी बळवंत. देखून तांकां कोणाकच हाका ताका हांकां तांकां चिटकोन रावंक हांव सोडिना. तुमी बळवंत जायनात. एका ना एका रितीन तुमी कितें म्हणटात हस्कत कित्याक ताचे वेने तिचे वेने तांचे वेने तुमचें कांय चलना जाल्यार तुमी हस्कत. खंयच्यान ती तो नासतना वो नासतना तें नासतना ती नासतना ही नासतना खंयचें चलना हस्कत. पूण सोम्या सवय हांव बळवंत जाल्यार हर एक काम करूंक तो तुका सोम्या सवय वडो कितें वाचलें फिलिपियन्स म्हाका बोळ दितल्या सवय सर संगती हांव करूंक शकता. आतां पाटीवर मुखार वास. ताणें म्हाका विश्वासी म्हूण लेखून ताचो सेवाक नेमलेल्याक हांव ताका अर्गां दिता. त्या दाळावान तूं आमी विश्वासी जाता. उडोला आमी आयकलें तुजी म्हजी आमची जिणी ताचेर रोंबोन तुज्या जिणेची पाळां ताचे थंय रोंबल्यांतर ताच्या उतरांचेर रोंबल्यांतर सताचेर रोंबल्यांतर तो कितें कशी व्हरता ताचेर रोंबल्यांतर मात्र हांवें तुवें आमी विश्वासी रावयेत. देखून तें कांतार हांवें सांगलें कर तूं म्हाका दादोशी कर तूं म्हाका मैपासी कर तूं म्हाका दादोशी कर तूं म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता. सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी. ताणें हांव विश्वासी रावलां देखून ताणें म्हाका विंचून पळय न्ही ह्या सेवेन दवरला. देखून आदी हांवें ताची निंदा उलोवन ताका दुखदून अपमान केल्लो. भावार्था विणय आसून नेणारपणान हांवें तशें केल्लें देखून ताणें म्हजे वयर काकूळ दाखयली. नेणारपणान म्हळ्यार तो सोम्याक वळखोंक नासलो देखून ताणें केलें. आतां सबारजान करतात कित्याक बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हणून ते नेणांत. हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कसा जाय बेस्टेन्स आमी तांची जडती करता तांकां कळीत आसा म्हण ते करतात म्हणून ते नेनात देखून बापा
देखून हांगा पावल सांगता म्हज्या ज्ञानार्पणा वरवीं हांवें तें केल्लें, ताका विकृत केल्लो या ताका दग दिल्लें, ताका कश्ट दिल्लें, ताच्या पाटलावतारांक धरून हांवें व्हरून बंधन घाल्लें. ज्ञानार्पणांत कशें सूख वळखता पळय. आनी जेजू क्रिस्त थंय आसलेल्या भावार्थ आनी मोगा बराबर आमच्या सुमयाची कृपा म्हजे थंय दराळ मापान वतली. आतां जाणा जाल्ल्या उपरांत जेजू जाणा जाल्ल्या कोण सोमया तो म्हणालो वय मग दामस्काच्या वाट्यार तो जेजून कितें जाप दिलें ताका ती वळ वाचून काड. एक्ट्स चॅप्टर 9 वर्स 4 or 5. तू कोण सोमया, तू कोण सोमया विसारलें सावलान त्या ताळ्यान जाप दिली हांव जेजू म्हाका तू दग दिताय. हांगा तो जेजूक वळखलो. तू कोण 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 म्हणून तो ज्ञान आसलो, पूण जेन्ना जेजून ताका जाप दिली हांव क्रिस्त म्हाका तूं दग दिताय, थंय तो वळखलो. आनी त्या घडी येता न्हू हांगा कितें वाचली ती 14वी वळख कितें जेजू क्रिस्त थंय आसलेल्या भावार्थ आनी मोगा बराबर आमच्या सोमयाची कृपा म्हजे थंय दराळ मापान वतली. जेजूक वळखल्या वेळार तूं कोणीय जा कितेंय जा फाटल्या जिवितांत तूं कितलो व्हडलो पातकी जा पूण जेजूक वळखून तूं संपूर्णपणे जेजू समर्पीत जाताय. जेजू क्रिस्ताचो मोग तुजे थंय कृपाय तुजे थंय काकळू तुजे थंय वळटा आनी तुका एक नवी रस्न जावन जिवंक वाटूक ते जाता. देखून मुखार तो कितें म्हणटा 15वी वळ 17वी वळ दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचे सत हे. आतां तो सांगता जाल्यार आतां ही तें उतार सत. दुबाव नाका देखून हांवें म्हणलें दुबाव काले भावार्थ गुंड कर दुभाव पयस कर वायट वेगनांतले सदांच दोनी भावार्थ गुंड कर दुभाव पयस कर वायट वेगनांत. दुभाव नासतना सर्वांनी मानून घेवचें सत हें. पातक्यांक सोडवण दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो आनी पातक्या भितरलो पयलो पातकी हांवच. व्हड पातकी पळय कितलो आतां ताका विंचून काडला जाल्यार इतली सुवार्ता तो परगट कर निमाणे तिमोथीक तो बरयतना कशें बरयता पळया. कितली सुवार्ता कितल्या पयसांक ताणें दिवन कितल्या जाणांक जेवचे फाटलावदार केला. आतां तिमोथी पावला उपरांत तिमोथीन तें काम मुखारसून व्हरचे खातीर कितें बरयता पळया. हांव सांत म्हणाना, हांव भाग्यवंत म्हणाना, हांव तुमचो सगळ्यांचो कितें म्हणटा तो मुखेली पुढारी म्हणाना, बदला पातक्यां पैकी व्हड पातकी हांव म्हणून तो आपणाक घालतो करता. आनी पूण म्हाका काकुळट लाभोंक कारण इतलेंच जेजू क्रिस्ताक म्हजे थंय आपणाची विशेष सोंसणीकाय दाखोवचो पयलो संदर्भ मेळचे पासत आनी ताचेर विश्वास दवन ससनाचें जिवीत जोडतेल्या सर्वांक हांव एक देख जावचे पासत. कित्याक आसत ससनाचें जिवीत जोडचे खातीर तांचे पासत एक देख जावचे पासत. ससनाचें जिवीत जोडचे खातीर देखून भावा भयण हांगा आयिल्ल्या तुमकां आमी दाखोवची वाट ससनाच्या जिविताची न्ही क्षणीक तात्कालीक संवसारी जिविताची. देखून तुमकां थोड्यांक संवसारी रितीन आमी तुमच्या गरजांत पावना म्हणून या तुमच्यो गरजो मुखार दवरना म्हणून तुमी चिंता जावं पुरो. तें गरजेचें न्ही, शाश्वीत जिवीत गरजेचें. देखून ते कांतार आमी केलें सगळ्यांच्या मतींत वरलां बेडा बेडा प्रीत सा बेडा ई लोकवन्न नोडा नोडा मेले नोडा परलोकवन्न बेडा बेडा प्रीत सा बेड ई लोकवन्न नोडा नोडा मेले नोड परलोकवन्न. ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ कंतार काले तुम्ही म्हळ्यार पावना ताजो अर्थ मतीन कसया ह्या फुडें आनीक चड आनी चड आमच्या कुडीच्या दिश्टीन भावार्थाच्या दिश्टीन सोम्याच्या एकवटांत रावन आनीक चड आनी चड ताका मानवाचें जिवीत जिवंक आमी कृपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.